राज्यात अपघातांची माळ चालूच असा। काय कडेन मनीस बळी जाल्यार काय कडेन जनावरांचो जीव गेलो। या अपघातांक जायती कारणां जापसालदार आसात। घेऊया शेनवारा घडिल्ल्या अपघातांची माहिती। बोंडला अंडरपास रस्त्यार कार आनी स्कूटरी मदीं अपघात जालो। कार वेगान आयिल्ल्यान हो अपघात घडलो खंय। स्कूटर चलोवपी बरोच जखमी जाला, ताका हॉस्पिटलात व्हरून घातला। बोंडला अंडरपास जो आसा ब्रिज काडून ओल्ड ब्रिज काडून थंय एक एक्सिडंट जालो। एक्सिडंट जाल्लो तो एक 4 व्हिलर स्विफ्ट आशिल्ली आनी एक 2 व्हिलर तो बसवराज पाटील म्हणटा तो एमआरएफान कामाक आसता आनी तो कामार वयता आसतना ताका उसगांवच्यान जी गाडी येताली 4 व्हिलर स्विफ्ट तेणें एक भयंकर मोठो ताका डॅश दिलो आनी डॅश तो इतलो स्पिडीन आशिल्लो की ताका मुकून तेणें 2-3 लांबाडी घेवन तो सायडीक पडलो आनी गाडी त्या स्विफ्टाच्या फुडल्यान बरोवन तेणें अंडरपासा कडेन पर्यंत ती घोष्टून हाडली। इतलो तो स्पिडीन आशिल्लो। म्हाजी एक मागणी आसा, हेज्यान पयलीं आमी केल्ली, जो उसगांवच्यान रोड येता पळय न्ही, जो फोंड्या वचपा लागून आसा थंय कितें तरी स्पीड लिमीट जावपा लागून थंय मातसो थिकनेसाचो तो स्पीड ब्रेकर आहा पळय न्ही तो स्मूथ आसा। ताका एक्चुली रबर स्ट्रीप कशें जाय दाट येता ते, जाका लागून गाडी सामकी हालता पळय न्ही थंय खंय तरी एक स्पीड कंट्रोल करपा लागून कितें तरी जाय। कित्याक ते नाल्यार ते उसगांवचें कितें जाता ते फ्लुएंटली डायरेक्ट घेता भितर आनी मेन रोडांतल्यान जो वचणारो आसा पण ताका दिसता की आपूण मेन रोडार आसा की आपूण डायरेक्ट वयतलो आनी थंय तेंचें मोकअप जाता। हे जायते वेळार थंय एक्सिडंट जाल्ले आसा आनी ते मिडियमाच्या माध्यमांतल्यान आमी हाडलेले आसा। ताका लागून कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन मागणी आसा की थंय एक कितें करपाक मेळटा न्ही जाल्यार तेंच्यांनी तो स्पीड ब्रेकर तो सामको उंच घातला, स्मूथ घातला, तो स्मूथ थंय उपकारना। गाडी थंय बरी हालपाक जाय, कित्याक त्या भंयान तरी थंय गाडयो सेकंडान आनी फर्स्टान येतल्यो आनी फुडें प्रोसीड करतल्यो, नाल्यार ते डायरेक्ट टॉपानूच त्या स्पिडीन काडटा। ताका लागून हे प्रकार घडचे न्ही, ताका लागून कन्सर्न डिपार्टमेंटान थंय एक हार्ड एंड फास्ट कितें एक एक्शन घेवची। ओके। काणकोणचो करमल घाट हो मरण घाट म्हण नामना मेळोवपाक लागला। ह्या घाटार अपघातांचे सत्र चालूच असता। शेनवारा कर्नाटका सावन मडगांवा वचपी कंटेनर ट्रकाक अपघात घडलो। येरादारीक बरीच आडमेळी आयली। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांवच्या दिशेन वयता तेद्या वेळाचेर सगळ्यात पयलो गांव मेळटा गुळे आनी गुळे गांव क्रॉस केलो तेद्या वेळार आमकां मेळटा तो करमल घाट आनी ह्या करमल घाटाचेर वारंवार अपघात जातात आनी जेन्ना हो विशय मिडियांतल्यान लोकांनी उलयलो तेद्या वेळाचेर सरकाराक मातशी कांय प्रमाणात जाग आयली आनी तांच्यांनी कांय कडेन कांय टर्न आसा ती जाग्यार घालपाचो यत्न केलो खरो, पूण आतां ह्या रस्त्याची अवतिकाय किंवा ह्या घाटाची अवतिकाय अशी जाला की कॅन्सरा सारखी जाला। म्हणजे कॅन्सर जसो एका जाग्यार निवळ केले जाल्यार दुसऱ्या जाग्यार सुरू जाता। म्हणजेच हांगासर ह्या घाटाक एक वल्त सारकें केलें जाल्यार आतां दुसऱ्या वल्तार गाडयो पडपाक लागला। हे सातत्यान गजाली अश्यो चलत आसा। जेन्ना जेन्ना गाडयो पडटा तेद्या वेळाचेर रस्तो सगळो हँग जाता। आयज सकाळीं अशाच पद्दतीन कर्नाटकांतल्यान मडगांवच्या दिशेन वचपाची ही येदी व्हडली गाडी हांगासर कळणली। एका सायडीचे चाक भितर गेल्ल्यान ती रस्तो सामके हँग करून दवरला। हांगासर सध्या पुलीस आयिल्ले आसा आनी तांच्यांनी पुलिसांनी एका सायडीक गाडयो सोडून यो वच करून ट्राफीक कशा पद्दतीन मॅनेज केला आनी ती गाडी काडपा खातीर जवळ जवळ एक अर्देवर पयलीं आतां एक ट्रेन आयली आनी ही ट्रेन अशी परिस्थिती आसा की जेन्ना ती गाडी ओडटा तेद्या वेळाचेर ती गाडी भायर सरना। म्हणजे काणकोणच्या पुलिसां कडेन ही गाडी सुद्दां किंवा रस्तो जेन्ना ब्लॉक जाता, खंय कितें प्रॉब्लेम जाता, गाडयेचेर कितें पडटा किंवा गाडयो रस्त्यार कलंटा आनी रस्तो ब्लॉक जाता तेद्या वेळाचेर त्यो काडून रस्तो मोकळो करपा खातीर क्रेन सुद्दां ना। देखून काणकोणाक खरें म्हटल्यार येदो व्हडलो भौगोलीक रित्या हो जागो आसा आनी ह्या जाग्यार खरें म्हटल्यार क्रेन आमकां प्रॉपर जाय आशिल्ली, पूण काणकोणाक क्रेन नाशिल्ल्या कारणान पुलीस बाबडे हताश जावन रावचे पडटा आनीक कोण तरी जागेली गाडी पडलेली आसता तो बाबडो खंयच्यान तरी क्रेन हाडटा आनी तेद्या वेळाचेर ती क्रेन सुद्दां आयले उपरांत ज्या तरेन ती पिकअप जावपाक जाय तशी जायनाशिल्ल्यान कितलोसो वेळ जो आसा रस्तो ब्लॉक करून हँग जाता। ह्या गजाली कडेन गंभीर्यान काणकोणकारांनी आनी काणकोणच्या लिडरांनी लक्ष दिवपाची गरज आसा। खऱ्या अर्थान दळणवळणाची जी मेजर सुविधा म्हणजेच खऱ्या अर्थान विकास अशें आमी म्हणपाक शकता, पूण प्रॅक्टिकल जर पळयलें जाल्यार काणकोणाक हें दिश्टी पडना। हे कितले दीस अशेंच उरतलें आनी खऱ्या अर्थान काणकोणचो विकास जावन काणकोणच्यो बऱ्यो बऱ्यो गजाल्यो केन्ना जाग्यार पडटल्यो अशें सगळ्यात काणकोणकाराचें लक्ष आसा आनी सरकारान हाजे कडेन गंभीर्यान लक्ष दिवचें अशें दर एक काणकोणकाराची मागणी आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।